नमस्कार, हांव सिद्धेश श्रीपाद नाईक. श्री फाउंडेशन हांच्या सहकार्यान 21 जून 2026 रोजी आंतरराष्ट्रीय योग दिन साजरो करपाक तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान आमंत्रण दिता. योग म्हणजे फक्त व्यायाम न्ही, तर निरोगी जीवन, मानसिक शांतता आणि सकारात्मक ऊर्जेचो एक मार्ग आसा. म्हणूनच 21 तारखेक सकाळच्या 8 वरांचेर आमी स्वर्णम हॉल जो खोर्ले मळार हांगा आसा ह्या जाग्यार आम्ही सकाळी 8 ते 9 पर्यंत आंतरराष्ट्रीय योग दिवस आम्ही साजरो करतात. माझ्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक, हितचिंतकांक आणि गोयच्या सगळ्या माझ्या भावा भयणांक विनंती आसा की तुम्ही या कार्यक्रमांक सहभागी जावचे. योगाच्या माध्यमांतल्यान निरोगी, आनंदी आणि सशक्त समाज घडोवया. नमस्कार. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.